स्पीकर सर, हे रेझोल्युशनाचेर उलयता आसतना इतलेंच सांगूंक सोदता, स्पेसिफीक एकाच गांवचें उलयता, पेडण्या तालुक्यांतले. आसापूर हो गांव पेडण्या तालुक्यान आहा आनी गेलीशी कितलीशींच वर्सां जालीं जेन्ना पावसाचें उदीक डॅमांत भरता, जर डॅम ओपन करतात तेन्ना ते आसापूर गांवांत फूल फ्लडींग जाता आनी आख्ख्या म्हणजे घरांनी उदीक वयता. इम्पॉर्टंट गोश्ट आहा आसापूर गांवची, थंय मंडोवची केळी लायतात. इब्राहिमपूर आसापूरची केळी मंडोवची म्हणटा ती सगळ्यात फेमस आनी गोड. स्पीकर सर, तुका हाडून दिता हांव हे चवथीक. आनी ते पीक म्हणटात ते चवथीकूच जाता. पीक म्हणटा चवथीक जाता आनी चवथीक तांकां आख्ख्या वर्सभर ते त्रास काडून त्या टायमाचे पीक आहा ते तांकां म्हणजे आख्ख्या वर्स तेचेर पोट चलयतात ते. आनी हे 1.5 म्हयनो पयलीं डॅमाचें उदीक सोडल्या कारणान आख्ख्या गांवांत उदीक भरता आनी तेंचे क्रॉप सगळे आहा ते फूल डिस्ट्रॉय जाता. स्पीकर सर, हांव ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर रिक्वेस्ट करता, कित्याक हे तेच करूं शकतात आनी ते करूनय दितले अशें खात्री आहा. कित्याक एक स्पेशल टीम थंय घालून थंयसर तांकां कशें प्रोटेक्शन मेळटलें, फ्लडींग तेंच्या गांवांनी आख्ख्या गांवांत जावचें ना कशें, हे तेंच्यांनी मातशें अंडरस्टँड करून घेवचें. कित्याक ते तेंचे लायव्हलीहूड म्हणटा ते त्या केळींचेर आसात आनी ते कितलींशींच वर्सां जालीं पिढ्यान पिढ्या हेच क्रॉपाचेर ते पोट आपलें चलयतात. सो आसापूर गांव हेचेर मातशी स्टडी करची तुमच्या टिमीन आनी थंयसर तांकां प्रोटेक्ट करचें. थँक्यू सो मच. तुम्ही पळयतात GNH.